पाय खोल किरकोळ काळजांची तोयार दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. पाय खोल किरकोळ काळजांची तोयार दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवी असो. म्हज्या प्रिय भयण देव कितलो बरो आनी मोगाळ. ताका जाय आमी सदांच खुशालकायेन जियेल्लीं. देखून आमच्या जिवितांत जें कितें वायट आसा तें तो काडटा, आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी दिता. आमचें जिवीत ताच्या हातांत घालुया आनी सदांच आमी ताका मानता ते भाशेन जिवन कुडी आत्म्याचे भलायकेन जिवंक खुशालकायेन जिवीत सारूंक आमकां फाव करून मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतेली जावंक वेळार आमीच जायते भासांनी खुशालकायेची राड, देवाची राड, एकामेकाची राड पातोक केलां, वायट केलां ताचो उगडास करुया. दूख धरून बोगसळे मावक आमी तयार जावया. हांव पत्की सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोड प्राण. ह्या पासत बेगीन सदांच कुंवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पविदात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. सुमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमया काकलूत कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मागता. आमची मागणी दोयन आयकून घे. आमी कितें कोचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बोर दी. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. हेब्रुआंक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, आपल्या विसवान आमी भितर सत्ताल्या म्हूण जी देवान बासावणी केल्ली ती आजून तोखता. देखून आमचे मदल्या कोणाकूच देवान ह्या विसवान भितर सरूंक उशीर पावलोलो म्हूण धरिना जावंक चोत्राय धरुया. खरेंच तांचे भाशेन आमी त्याच देवाचें शुभ वर्तमान आयकलां. ताणें देवाचें शुभ वर्तमान आयकलें पूण तें तांकां कित्याकूच उपकारूंक ना. कित्याक तें आयकल्लें तेन्ना भावार्थान तें घेवंक ना. आतां आमकां भावार्थ आसा देखून आमी देवाच्या विसवान भितर सत्ताल्या. कित्याक तेणी अशें म्हणलां, म्हज्या रागान हांवें सोपूत घेतलो. म्हजें समाधान भोगूंक ती केदीस पावची नात. संवसार रचला ते मेरेन देवाचो वार सोंपलो. कित्याक 7व्या दिसाची खबर करून एके सुवातेर अशें म्हणलेलें आसा, 7व्या दिसा आपलो वार सोंपोवन देवान विसव घेतलो. तरी आसतना अशें सांगलां, ती म्हज्या विसवान भितर सरची ना. तर आमी त्या विसवान भितर सरूंक भारी वावरुया आनी तो आमकां चुकयना जावंक ती देवाचेर कल्पल्ली ते भाशेन आमी कल्पचें न्हय. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक जबाब दिवया.
देवान आमचे खातीर केलां तें केदीच विसरचें न्हय. सगलीं म्हणुया, देवान आमचे खातीर केलां तें केदीच विसरचें न्हय. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी फुडले पिणकेक कोलीत करूंक जाय. म्हणजे सोरेस्पराचे थोरपण, ताची पदवी, तांणी केल्ली अजापांची कर्तुत्वां. जाबा देवान आमचे खातीर केलां तें केदीच विसरचें न्हय. फुडले पिणकेन जल्माक येवची आसली त्या भुरग्यांनी हें सगलें ओळखून घेवचें आनी तशेंच आपल्या भुरग्यांक सांगचें. देवान केलां तें केदीच विसरनासतना आनी ताच्यो आज्ञा सदांकाल पाळून दर एके फुडले पिणकेन देवाचेर आपलो विस्वास दवरचे खातीर एके पिणकेन दुसरे पिणकेक अशें शिकोवचें. जाबा देवान आमचे खातीर केलां तें केदीच विसरचें न्हय. ती आपल्या पुर्वजां सारकी मोस्ती आनी दारून काळजाची, मनान ओतीर आनी देवाक अविस्वासी जायना जावंक एके पिणकेन दुसरे पिणकेक अशें शिकोवचें. जाबा देवान आमचे खातीर केलां तें केदीच विसरचें न्हय. उद्गाराक उबी रावया. Joy Sorbespora, Joy Sorbespora, Joy, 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 Joy Sorbespora, Joy Sorbespora, Joy, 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 Joy. एक व्हड बाखणार आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेलूंक आयलो. Joy Joy Sorbespora, Joy Sorbespora, Joy, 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 Joy Sorbespora, Joy Sorbespora, Joy, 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 Joy. Servispo तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थोड्या दिसांनी जेजू नव्यान काफर्नौमांत आयलो तेन्ना तो घरा आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. त्या लोकांक तो प्रवचन करता आसतना 4 जाण आहार जालोल्या एका मनशाक उखलून ताचे सोयशें घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी हाडूंक जायनासलें देखून जेजू आसलो त्या जाग्या वयले नोडे काडून तांणी पाटोस उक्तो केलो आनी आरकाराक आसलो त्या हांतरुणा सयत देंव वयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, पुता, तुजीं पातकां भोगसलीं. तेन्ना तुवें बसून आशिल्ल्या कांय धर्मशास्त्रांनी आपल्या मनांत चिंतलें, हो अशें उलयता तें कितें? देवरिंदा कोत्ता हो. एकल्याच देवाक सोडून कोणाच्यान पातकां भोगसूंक जातात? ते ताचे भितर चिंततात म्हूण आपल्या मनांत रोखडेंच ओळखून जेजून ताका अशी जाप दिली, तुमच्या मनांत तुमी अशें कित्याक चिंततात? आरकाराक सांगूंक तुजीं पातकां भोगसलीं, वो उठ तुजें अंतरून घे आनी चल, आंतलें खंयचें उदीक सोंपें. पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसूची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनांत रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हणलें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तूं तुजें अंतरून घे आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपल्या अंतरून घेवन सगल्या उजीर थंय एकठांय थंय भायर सरून गेलो.
सगलो लोक अजाप जालो आनी देवाक पोरकोंडून म्हणूंक लागलो, असले आमी केन्नाच देखले ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिच्या बांदबडीनो, एब्रियांची चीट आयच्या दिसा सर्वेस्पराच्या विसवांत आमी भितर सोदतलीं वो सोदची नात हाची खबर उलयता. सर्वेस्पराचो विसव म्हणल्यार देवाचें जिवीत आमच्या जिवितांत. आयज आमी शुभ वर्तमानांत ह्यो चोरी आमी आयकलां. लोक भावार्थान भरलेलो, हो चोरयां पळोवन ताका मानतालो, ताची पदवी ओळखून घेतालो. हे चोग मनशाचें कर्तूब आमी खरेंच वाखाणूंक जाय. आरकाराक कितें जाय आसलें, एकूच बरें जावपाक, पूण बरें जावपाक ताचेशी व्हरूंक ही व्हडली वस्त ताच्यान चलूंक जायनासलें. चोग मनीस ताका हाडटात आनी त्या मनशाची आमी वागणूक पळोवया. वचूंक मेवनासलें. लोक भरलेलो, दारा भायर सगळ्यान लोक भरलेलो. ताका कशेंच व्हरूंक आनी वचूंक जायनासलें. जेजूशी व्हरूंक बरो कर गा सायबा म्हूण सांगूंक जायनासलें. ते पाटू सुगडटात. पाटू सुगड म्हूण लोकांनी तांकां जायतें म्हणलें आसतलें. ओ केल्या आतां असो पाटू सुगडलो आमी ओगी रावतलीं. आमी ओगी रावचें ना न्ही. आमचेर कितें पडटा काय, कितें घडटा काय, जायतें घडटलीं. थंयसर ती खबर आमकां मेळूना. पूण त्या चोगूय मनशांनी त्या आरकाराक जेजू आसलो थंय देंवयलो हें मेळटा. आनी जेजून तांकां पळोवन ताणें कांयच मागलें ना. तांकां पळोवन, तांचो भावार्थ पळोवन, तांची वागणूक पळोवन, चोगा मनशांची वागणूक पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, तुजीं पुतां तुजीं पातकां भोगसलीं. माय गॉड, सगल्यांनी धर्मशास्त्रांतलें ताणें रिएक्शन हो दोन उलयता, हो लोकांक फटयता, कोणाच्यान पातकां भोगसूं येतात. जेजून अडकलें. जेजू देवाचो पूत. ताणें सांगलें, तुमकां मनशाच्या पुताक पातकां भोगसूची पदवी आसा देखून हांव ह्या मनशाक सांगतां, उठ तुजें अंथरूण घे, वच घरा. पूण पयलो ताणें विचार केलो, खंयचें सोंपें, पातकां भोगसलीं म्हणूंक ओ अंथरूण घेवन वच म्हणूंक. ते ओके जाले आसतले. ते कितें सांगतले. ताणें पातकां भोगसूची पदवी आसा देखून आरकाराक सांगलें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ अंथरूण घे आनी चल. म्हज्या प्रियेश्टनो, तो बरो जालो. जेजून ताका सांगलें, कोणाक सांगिनाका, पूण सगल्या वाखाणीत गेलो. म्हज्या प्रियेश्टनो, आमच्या जिवितांत आमकां जायत्यो गरजो आसात. जेजूची वचुया आनी आमी भावार्थान वचुया. भावार्थान मागल्यार कितेंय जाता आनी सगळें जातलें. असल्या भावार्थान आमी जेजू लागीं मागुया, सायब आमकां कुडियेत्म्याची भलायकी दी. जायते आमच्या लागीं प्रश्न आसात, जावं मनाचे, जावं कुडीचे, जावं फामिलीन, जायते प्रश्न आसात. जेजूशी वचुया भावार्थान, तो बरो करतलो. सायबा, तुका जाय ते भाशेन, तुका जाय तेन्ना आनी तुका जाय तुवें आमकां बरें कर. तुज्या विसवांत आमकां जागो दी. तुजें जिवीत आमच्या जिवितांत घाल आनी आमी सदांच तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां फाव कर म्हूण मागुया. म्हज्या भावन भरिनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर्वपदवीदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनीक मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या बाबत मानून घेवं. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानू. तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सव्येसो, तुमचे सवय आस. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणच्या देवा सर काडी आनी सर ताय आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कोड तुवें रोसलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाकणटा थारोवण मेळिल्ली तुजी पोजा. स्वर्गार एका तळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भोगतांची सोबा. देखून सगळ्या देवतां आनी भोगतां सांगाती आमी निरंतरी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्त मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पसत समोर मुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससनीक कोरेचें रगत. पातकांचें बोगसणे मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडेसाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगोटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कुडे रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगड्यास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचेय काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगती, भगवान जुसे तुज्या पोती संगती, भगवान धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. देव कितलो बरो आनी मोगाळ. सदांच तो आमकां आदार दिता, आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी दिता. ही सगळीं देणी मागून विस्वासान बावळटान जेजून शिकयलें प्रार्थन घेवन सर्गीच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्ळींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरो वंशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकादांतली वाटाय कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजे शासनाच्या शासना सुमेचो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या ससनांक सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं एकामेकाक माय मोगान जेजूच शांती भेटूया देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमकां शांती सुमी जेजू क्रिस्ता जिवे देवाच्या पुता बापाचे कशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकार्यान तुज्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हे तुजे पवित्र कुडीन रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतलीं आनी सुरवायटांतलीं आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोडशिल्ली वेगळीं सुरूंक कधीच आमकां निर्मी नाका ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी तुवें म्हज्या भितरींचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आमकां तो दी जेजू तुका पळोवन बगो आमकां जागोय जेजू बावार्थाचे दोळे आमकां तो दी जेजू तुका पळोवन बगो आमकां जागोय जेजू प्रार्थुया सर पदवीदार देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घोटाय आमकां दिताय ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी कोत्ता तें सगळें तुका मानो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी आसूंक तुमकां धाडटा डॉक्टर